ते जाले की आमचे पाणी उदाकता तिचं प्लेस आली तिसून ते आमकां तिसून ते उजो लागलो तर आमकां भितर खबर ना की केन्ना हें जालो सुरू जालो उजो पळयता म्हणटा हय म्हणजे कितें घरा फाटल्यान कितें पडवी आसली पडवी आसली पडवी आसली सामान दवरपाची सामान दवरपाची सगळें आमची जवळ पडी जोळो बिळो दवर गाडी ठेवली वॉशिंग मशीन सगळें भितर आसलें ताका पेट घेतलो कसो कितें उजो पेटलो तो चुलीच्या लागून तो चूल खंय आसली आमची पाणी गरम करपाक ते चुलीच्या थंयसून स्टार्ट जालें जावपाचें उजो धुमसूंक लागलो हें जालो आमकां खबर ना ते रातचे 2 उपरांत सुरू जालो कितें हें जावं सुरू जालो आमी 12 साडे 12 आमी आसल्या ताजे नंतर कितें जालें तें आमकां खबर ना फाटल्यान कितें जालो कितें कितें आतां हितून आसलें उलपाले उलपाले गाडी वॉशिंग मशीन केलें एक मोटरसायकला भितर ते डायरेक्ट मोटरसायकल त्या भायर आमचें कितें सामान आसलें बारीक लाकूड आसलें आमचें तितलें कामाचें वूड लाकूड ठेवलें जळावू लाकूड आनी कामाचें बरें लाकूड आसलें भितर सगळें जालें हितून 2 गाडयो हे जाल्या 2 गाडी आमची ही भायर गाडी एक पड बेश्टी आसली गाडी स्क्रॅप आनी एक बरी गाडी आसली चालू आसली चालू गाडी आसली कितलें नुकसान जालें अशें दिसता नुकसान एक 1.5 लाख 1.5 लाखाचें नुकसान जालें ओके तुमकां केन्ना कळलें हेजें आमकां कळ्ळें ती WKचे मनीस 3 जाण कामाक वयता आनी तेंच्यांनी आमकां कळयलें हांगा तुज्या फाटल्यान उजो पेटोवन तांकां सांगलें तेंच्यांनी टिचर ते आमच्या घरान केलें तांकां आमची भावाची बाच्या ताका कळयलें मागीर ती आमकां सांगलें मागीर आमी पळयलें आमच्यानी सांगता मागीर कोण आमच्या घरांतल्या भावाच्या भुरग्यांनी तेंच्यांनी उजो तो इल्लो मारून पाणी आटोपे हाडलें मागीर फायर ब्रिगेड येयली नंतर फायर कॉल केलो तेंच्यांनी निमाणे मागीर लास्ट फायनल केलें तेंच्यांनी तेंच्यांनी मागीर सगळें पालयलें ओके म्हणजे टोटल फाटल्यान तुमची जी घरा फाटल्यान पडवी आसली ताका सगळो हो उजो लागलो जळले हाती कंप्लीट सगळें आख्खें सगळें कंप्लीट रूप हें केल्लो आसा कंप्लीट रूप पत्रे भितर सगळें गेल्या पत्रे गेल्या लाकूड गेला हेच्यान तेका म्हणजे कोण वयताले तेंच्यांनी पयलें तें तेंच्यांनी पयलेंच म्हणजे जाता उजो पेटा येदो व्हडलो उजो पेटा ओके मागीर तुमकां कळयलें तेंच्यांनी अच्छा मागीर फायरीक बीन केन्ना सकाळीं कळयलें राती सुमार कळयलें पूण मातशी ती 4:30 3:30 ते पावनवर केन्ना लागले हां येता म्हणसर ओके पूण येयली टायमार येयली ओके येस टाकी गेल्या ती मोटरसायकल गेल्या तिथं वॉशिंग मशीन गेला तर टाकी ते हेजे आमची बॅरलां गेल्या हांगा बॅरल आसली आनी थंय 2 बॅरलां आसली तेच्या बाद ते झोपडे भितर उजो लागलो आनी परत हे हेका लागलो हे खोपीक उजो लागलो ह्या खोपीक लागलो उजो लागलो भितर अच्छा पत्रे भितर गेल्या हेजे पत्रे दाखयता म्हाका तें कितें कितें हें जाल्लें तें हे हांगा ती गाडी गेली हांगासर वॉशिंग मशीन ही गाडी गेली हांगा ती वॉशिंग मशीन आसली हांगासर हांगा आमचे सगळें वूड आसलें लाकूड हांगा कामाचें सगळें वूड ठेयलें हांगा हे सायडीन हांगा वेस्टी वूड हांगा आसलें हांगा कामाचें वूड आसलें बरें वूड आसलें म्हणजे जळो आसलो भितर जो सेपरेट आसलो आनी कामाचें वूड एक सायडीन ठेयलें हांवें थंयसून तें बरें वूड कामाचें यूज जाता तें आनी वॉशिंग मशीन हांगा ठेयलें सायडीक आसलें तें हें जालें प्लस ती टांकी गेली हेंच्या हेका जाली तेंकां उजो पेटलो खोपीक भितर तेंकां भितर ऑर पेटलो तेंचे तो पालयलो मागीर ओके नाव सांगा तुमचें विद्या विनोद चारी कितें केन्ना कळ्ळें तुमकां आमकां खबरूच ना उजो पेट्टा हांगा म्हाका हांव जागे जालें म्हाका आवाज येवपा लागलो थंय ठो ठो जाता तो आवाज येवपा लागलो वयर इतल्यान ती सोन उलो करपाक लागली म्हाका यो बेगीन हांगाचो उजो पेट्टा म्हणून इतल्यान हांव उठलें धांवन येयलें सकयल म्हाजो मिस्टर आनी हांव येयलें आनी पळयल्यार व्हडलो उजो पेट्टा टाकी वयर सारको उजो म्हाका भंय दिसलो उज्याक पळोवन मागीर ते न्यू सगळ्यांनी आमी उदक मारून हांगा आमची सुद्दां खूब पेटली हांगासर सायटीन फोनाक बी सगळो उजो गेलो खूब उदक 2 टाकी आमी खाली केली हेंची टाकी खाली केली उजोच पालवना फायर ब्रिगेड आपयली मागीर पयलीं आपयली तिका म्हणल्यार ते 20 मिनटांनी पावता म्हणल्यार तितल्यान आमी हळू उजो पालयलो आमचो मागीर कंट्रोलान येयलो मागीर तो पालालो न्हू तो मागीर असो हें जालो न्हू कंट्रोलान येयलो मागीर आमी मागीर ते येना फुडें सगळो उजो पालयलो आमी पोना आमचे सगळे खोपी पोनाक उजो सगळें आमचे उलोवप सगळें सगळें हें जालें उलोवप कितें आतां सद्या नुकसान तुमचें कितलें आमचे पत्रे बी सगळे पत्रे बी उलपाले सगळे मागीर हांगासर 2 फॅमिली रावता आमी जॉयंट फॅमिली सो ते 2 फॅमिलीची हे खूब आमचे सेपरेट तेंची आमची आनी ती तिगां भाव ते ओके सो तुमचे आनी तेंचें जालां नुकसान चड हय आमचें हें जालें भितर पेट्रोल आसलें आमी थंय येवं नासली न्हू जाल्यार आमची खूब पेट्रोल आसली सगळी थंय गाडी आसली आमची थंयसर ती पेट्रोल आसली सगळें लुकसाण जातलें आसलें न्हू उठोवंक नासलें जाल्यार आमी ते सुणेन पयलें म्हणून आमी येयली धांवन हांगासर मागीर अंदाजे कितल्यांक इन्सिडंट आमी कितल्यांक येयल्या अंदाज 3 कशी तोमडसर सगळें ऑलमोस्ट सगळें हांगासर सगळें पेटोवन हें जाल्लें राग जाल्ली सगळी पेटोवन सगळें कोणाक अशी इंजरी बी कांय जावंक ना कोणाक कांय जावंक ना
नमस्कार. सध्या आम्ही पावलेले आसा कायसुवा दाबोलवाडो हांगसर येवपाचें कारण म्हणजे जस्ट आता आमकां कांय वेळ जालो हांगसर खबर कळलो की मनोहर च्यारी हांच्या घरा फाटल्यान जी एक त्यांची एक झोपडी जी आसली, एक पडवी जी आसली उदक तापोवपाची वा तांचें कांय सामान स्टोर करपाचें, तेका थेट राती 2 ते 2:30च्या सुमारास हांगसर उजो पेटलेलो आसा. ही गोष्ट जेन्ना हांगसरल्यान वयताले ते कांय हॉटेलाचे जे स्टाफ जो आसा तेंच्यांनी पळयलें की हांगसर तेंच्या पडवीक जो आसा हांगसर उजो पेट्टा जोरान. तेंच्या तुरंत तांकां कळयल्या कारणान येवन पळयतात जाल्यार पूर्ण तेंची जी झोपडी जी आसा हांगसर पडवी तांकां पूर्ण हेका उजो सद्या पेटलेलो आसा. हेतून तेंचें भरपूरशें नुकसान जाल्लें दिसण्याक येता. कित्याक स्टोर आसल्या कारणान आनी पडवी आसल्या कारणान हांगसर तेंचें वॉशिंग मशीन आसलें, 2 गाडयो आसल्यो, तितून एक जी गाडी जी आसली ही वर्किंग चालू कंडिशनान आसली, बाकीचें तेंचें कांय सामान आसलें. हेका सद्या उज्यान हांगसर पेट घेवन भरपूरशें नुकसान जाल्लें आसा. आमी जेन्ना तेंच्या कडल्यान जाणून घेतलें तेंच्यांनी आमकां सांगलें ना म्हणजे कमीत कमी 1.5 ते 2 लाखाच्या वयर सद्या तेंचें नुकसान हांगसर जाल्लें आसा. तेंच्यार तुरंत काल राती रोखडोच फायरीक कॉल केलो. म्हापसा फायर टीम रोखडीच हांगसर घटनास्थळी पावली. तेंच्यानी हो उजो पावलोवन सद्या कंट्रोलान हाडलेलो आसा. आमी थेट जेन्ना तांकां भेट दिली, तेंच्या कडल्यान जाणून घेतलें एक्झॅक्ट काल राती जाल्लें तें कितें जालें, तर तेंच्या कडल्यान आमकां कळलें की हांगसर तेंच्या घरा फाटल्यान जी एक पडवी जी आसली आनी एक चूल आसली ती थेट म्हणजे उदक तापयतात पळय ती उदक तापोवपाची जी चूल आसली तेका थेट चुलीन कितें थोडो उजो जो आसलो तेतून तो उजो जो आसा हो धुमासलो गेलो आनी उज्यान सद्या हांगसर पेट घेतलो आसा आनी पुराय तेंची जी झोपडी जी आसा तेका पेटलेली आसा अशें सद्या आमकां तेंच्या कडल्यान सद्या कळलेलें आसा. फूल अपडेट काल राती कितें जाल्लें पळय तें तेंच्या कडल्यान आमी सद्या जाणून घेवपाचो हेजे प्रयत्न करा. पूण इतलें आमकां अशें कळलें कमीत कमी 1.5 ते 2 लाखा वयर सद्या तेचें भरपूरशें नुकसान जाल्लें आसा. हेतून तेची एक्टिवा स्कूटर आसली व तेचे बाकीचे काही इम्पॉर्टंट सामान आसले. एक जी स्कूटर जी आसली ही तेजी बंद आसली, म्हणजे स्क्रॅपाक कशी भायर दवरलेली, तेकाय उजो लागलेलो आसा व तेचें वॉशिंग मशीन आसलें. अशें काही सामानाक तेचे उजो पेटलो आसा. ते पुराय अपडेट ह्या उज्याचे आमी तेंच्या कडल्यान सद्या जाणून घेवपाचो हेजेर प्रयत्न करूया. अशीच अपडेट तुमकां मी परत हो उजो पेटला तेच्या बद्दल दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, कायसूच्यान.